सर त्याची गाडी आहे, जर आम्ही राहता तुम्ही त्याला भरू नका तो भीतर राहते का सर प्रायव्हेट गाडी काय जमीन काय एसी जो मनीस ॲश्युरन्स देतात बरं इथले कोणाची गाडी इन्शुरन्स संशयित जो असता त्या संशयिताक पुलिसाच्या गाडयेन व्हरपाची तरतूद आसा। जी गाडी जाका ड्रायव्हर असता, इन्शुरन्स असता आणि सगळी व्यवस्था असता। आम्ही ही गजाल संबंधित जे PSI आसा तांकां विचारली तर तेणे आमकां जाप दिली की आमच्या पोलीस स्टेशना कडेन जी एकच गाडी आसा ती गाडी PI घेऊन गेला, ताका लागून ताका आमी ह्या गाडयेन वयता। आमच्या या स्थानिक ग्रामस्थांनी हांगा विचार फटाफट हे केली जाल्यार ही गाडी इन्शुरन्स नसलेली गाडी आसा, दुसरी फिल्मिंग केला तिका। सो अशा प्रकारची एक आमच्या मांद्रेन सध्या रागाचो संताप व्यक्त जाता की हो जो संशयित आसा त्या संशयिताक VIP ट्रीटमेंट मेळटा आणि आयज आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांक ही VIP ट्रीटमेंट ताका कशी मेळटा ती आमकां आतां दिसली। आमी हे सायडीन वयर सरपाक आणि
पुलीस स्टेशनार गाडी सकयल वचपाक त्या लोकांचो रोष लोकांचो जो वेग आसा तो लक्षात घेवन तेंच्यांनी गाडी फाटी हाडली आनी ही गजाल उक्तडार आयली. आता पुलीस स्टेशनार एखादो संशयित आसा जाल्यार तेका मेडिकलाक सुद्दां जर व्हरतले जाल्यार ते म्हणटात आमी आमच्या गाडयेन व्हरतात. जाल्यार आता ही पुलीस स्टेशनाची गाडी चलता. अशा हांगा घटना घडल्यात की अर्द वर गाडी येयसर रावचें पडटालें आमकां की पुलिसांची गाडी येतकच त्याच गाडयेन आमी ताका व्हरतले. आता ही गाडी कशी जाली सर? सो एकंदर आमकां दिसता की ह्या संशयिताक अत्यंत VIP ट्रिटमेंट दिता जी आयज आखो देखा हाल आमी आयज ह्या लक्षात हाडून दिता. ते उत्तर आमकां दितात की आमचे कडेन गाडी ना. आमी सांगलें ताका पेडण्याच्यान गाडी मागय तर मागयता म्हणून सांगलें. आनी आयज लोकांच्या ह्या विरोधाक लागून आनी आमकां प्रश्नांचो जापो जायो की गेल्या 2 दिसान कशा प्रकारची चवकशी केली ताका लागून ताका आमी दवरला. PI वाटेर आसा खंय PI येता म्हणून सांगला. सो PI येसर आमी रावतले. पूण एक गजाल ज्या प्रकारे संशयिताक ट्रिटमेंट दिवंक जाय त्या प्रकारे संशयिताक ट्रिटमेंट दिल्ली गेली ना ही आमी सगळे 100 दोळ्यांनी आयज उक्तडार आयले. सर गावाचो विचार जर करत मांद्रे मतदारसंघाचो किंवा आनी जाल्यार ज्यो घटना घडल्यात तो घटना सामक्यो 1 म्हयनो जावंक ना सर की बांदकराचो विशय जालो. आमचो युवा बांदकर गेलो हरमलचो 1 म्हयनो जायना ताका. जाल्यार दुसरी घटना आमची 65 इयर्स ओल्ड मॅरी फेर्नांडीसाक जनावरां कशी उडयली अशें उडोवन दिली 59 इयर्स ओल्ड जाचो संसार आयज सामको उक्ताडार आयलो. आमकां दुख्ख जाता सर. आनी हे करपाक तांकां धारिश्ट येता खंयच्यान आनी कोणाच्या जिवाचेर हे करतात. आमी कितें सामकी कसपटा समान लोक आमकां किंमत ना. आनी आमी ज्या मनशा कडेन पुलिसां कडेन आमी आतुरतेन पळयतात ते पुलीस सुद्दां जर अशें ट्रिटमेंट दिवंक लागत जाल्यार कितें करपाचें. मोठी आशा आशिल्ली की पेडणे पुलीस मांद्रे पुलीस स्टेशन आमकां न्याय मेळटलो म्हणून सपोर्ट. पूण आमकां आयज दिसून आयलें सर. थँक्स म्हणटा ऑनरेबल MLA की तो इंटरव्यून जाला. ताणें ह्या पुलीस स्टेशनाचेर लक्ष दिवची गरज आसा. आता सर अजून पर्यंत 21 तारखेच्या घटनेंतल्यान आमचो मांद्रे गांव सावरूंक ना. जोझफ आनी डेजमंडा सारको जो ताका आवय तांची लॉस जाला त्याच प्रकारे आमकां आमची एक भयण लॉस जाला. आनी ज्या प्रकारे ताका ट्रिटमेंट दिली आनी ताका JC PC करपाक लागले ते पळयतकच आमचो राग अनावर जालो. हो तपास योग्य दिशेन वयता काय ना ते पळोवपा खातीर आनी लोकांक सगळी म्हायती मेळच्या खातीर आमच्याच दुनसवाड्याच्या बैठक जाली. आनी बैठकीन विचार जाल्लो की ह्या सगळ्या घडणुकेन पुलिसां कडल्यान आमकां सारकी म्हायती जाय. आमी सगळे ग्रामस्थ आनी पंचायतीन एक मंडळान सांगलां की आमची तेजी खास बसका जातली. ऑनरेबल CMाक एज अ होम मिनिस्टर म्हणून ताका भेट दितले. MLAकय आमी इन्वायट करतले आनी एक प्रकारचो दबाव घालतले की ती बायल एकटी ते कुटुंब एकटे ना आमी तांच्या बरोबर आसा असो एक निर्णय जालो. आनी तातडीन त्याच वेळाचेर अशी गजाल चल्ली की आमी सगळे जाण मांद्रे पुलीस स्टेशनाचेर वचुया आनी जाब विचारुया की ताचो तपास खंय पावला. काल लोकांनी बोवाळ केलो म्हणटकच ताका न्यायालयीन कोठडींतल्यान पुलीस कोठडी हाडली असो आमचो दावो आसा. JC दिवच्या वेळाचेर ताचो तपास सगळो पूर्ण जाला म्हणून सांगपी आता ताका PC कित्याक मागता ह्या प्रश्नाची जाब विचारपाक आमी हांगा जमलेले आसा. आनी हे करता आसतना आमच्या लोकांनी थारायलें की जे कितें करचें तें आतांच करया म्हणून आमचो 100-150 लोक जो सभेक जमलेलो. एक्चुअली ती मिटींग 4 लोकांची 5 पूण लोकांनी व्हडा संख्येन थंय भितर सामील जाले आनी तांच्यांनी सांगलें की आतांच आमी वचुया आनी येता जर जाल्यार पळयत जाल्यार संशयिताक VIP ट्रिटमेंटाक ताका व्हरता हें आमकां दिश्टी पडलें. आनी आतां आमी PI ऑनरेबल PI जो आसा मांद्रेचो जाचे कडेन आमकां खूब विश्वास आसा की तो बरें काम करता म्हणून जाल्यार ताजे कडेन आमी वाट पळयता ताची ताणी येवचें आनी आमकां सगळ्यांक शांत करचें आनी आमकां तो न्याय कसो दितलो ताची ताणी विस्कटान म्हायती दिवची अशी आमी मागणी करता. दोतोरान सगळ्यो गोष्टी तुमकां सांगलेले आहात जे फाटल्या 4-5 दिसांची कितें घटना घडल्या ती. आनी नुकतीच आमची एक बैठक जाल्या. आमचो जी मारिया फर्नांडीस हेचे जे म्हाका दिसता एक पर्पजली म्हणटा तशी गाडी मारून एक मर्डर केले. सो आयज जेन्ना आमची ती एक मिटींग सोंपोवन जेन्ना आमी एक PIक जाप विचारपाक येयल्ले की कितें चल्ला हो स्टेटस केसीचो कितें आहा तो तेन्ना आमी पळयता जाल्यार एक जो क्रिमिनल जो आसा पळय एक्यूज ताका VIP ट्रिटमेंट आनी जी कार जी तुमी पळयताय पळय प्रायवेट तर तुम्ही आता जे रिपोर्टरान न्यूज नोट केल्यार ती कारी म्हाका दिसता इन्शुरन्स आसा ना ते तुमकां दिता म्हणून सांगला PSन. तशेंच ती गाडी पळय फिल्मींग आसा. सो हे सगळ्या प्रकारांत आमी जर फाटल्या 2 म्हयन्याच्या कालावधीन जर पळोवपाक गेल्यार मांद्रे जी पुलीस स्टेशन आसा ती काम करता ती लोकांक आसा काय ह्या दिल्लीवाल्याक लागून आसा हो प्रश्न जावन आसा.
आमी जे बॉप मारता परतून लोकांक आमी सांगतात की हे जे पोलीस स्टेशन जाला पळय ते आमकां दिसता की हे क्रायम खंय तरी स्टॉप जातलो आनी आमचो जो मांद्र्याची जी जनता आसा मांद्र्याचो लोक आहा तो सुशेगाद रावतलो क्रायम जावचे ना जाल्यार हांगा पळोवपाक गेल्यार एक हरमल जाल्यार सोंपता मांद्र्या जाता मांद्र्या जाल्यार मोर्जी जाता पण हे कित्याक लागून जाता अशेंच फाटल्या टायमार सुद्दां एक आमचो जो प्रतिनिधी आसा जो एक वॉर्ड मेंबर आसा तेचेर तसोच एक प्राणघातक हल्लो जालो तेन्ना आमकां हॉनरेबल सीएमान जो आमचो होम डिपार्टमेंट तेंचे कडेन आसा तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लो की एक तुमकां बऱ्या पैकी पीआय दिता म्हणून हो पीआय सारको ना म्हणून हे स्वता सांगपी जाल्यार आयज पर्यंत हो पीआय हांगा आसा आनी लोकांक कितें न्याय दिता हो लोकांक कळलेलें आसा जी आता आमच्या नुकतेच आम्ही कायद्याच्या गोष्टी आम्ही नकळो पण आमच्या हांगा 2 ॲडव्होकेट असले आमच्या मिटिंगेक ॲडव्होकेट प्रसाद शाहपूरकर आणि ॲडव्होकेट सायमन तांकां सामके जातीन ह्या केसीन तेंच्यांनी लक्ष घातलेलो पण ह्या केसीन तांकां जाय पळय तशी जे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर हे स्वता पीआय जावन आसा ती इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जाली ना हांगा जीसी मेळटा आनी पीसी मेळटा ज्युडिशियल कस्टडी आनी पुलीस कस्टडी थंय जज आनी हे म्हाका सांग जेन्ना तुजी जर इन्व्हेस्टिगेशन जर प्रॉपरली जायना जाल्यार ज्युडिशियल कस्टडी कित्याक ज्युडिशियल कस्टडीच्यान आतां पुलीस कस्टडी हो एक खेळ जाल्लो हो विचारपाक लागून आमी येतात जाल्यार हांगासर सामकी VIP ट्रिटमेंट आनी तो सुशेगाद बसला AC मारून जो 103 जे सेक्शन जे आसा हे आमी तेका एक मर्डर म्हणटा जाल्यार त्या भुरग्याक भितर पळोवपाक गेल्यार एक ट्युरिस्ट कसो येयला त्याच पद्दतीन तो ट्युरिस्ट कसो बसला भितर AC मारून सो ही कोणाक हे ट्रिटमेंट आनी जेन्ना आमी जाप विचारपाक गेल्यार तो सांगता तुमी पयस रावा आमी तेन्ना पळय जेन्ना मांद्रेकार आमी एकी कडेन रावन एकदां एक शब्द दिता आमी एक कायदो आयज पर्यंत पाळून येयल्ले आसात जर कायदो हातीन घेवपाक जाय जाल्यार ही गाडी सुद्दां हांगा उरची नासली आनी आमचो जो संयम जो आसा जे आमी थंडपणान हांगा वागता पळय तेचो एक पुरेपूर फायदो घेतलेलो आसा हे वर्मा शर्मांक जे हे आमचे गोंयचे डिपार्टमेंट जे आसा खास करून हे आमचे पुलीस स्टेशन तांकां एक सपोर्ट करता पळय हे आमी खोपोवन हेचे फुडें घेवचे ना ही एक सुरवात ही बारीकशी ही गोष्ट आसा आयज आमी येवन प्रश्न विचारपाक येयले हेचे फुडें आमचे कंटिन्युअसली ही जी केस आसा जी आमची मारिया फर्नांडीस जे एक्सपायर जाल्या त्याच्या ह्या केसीक लागून हे सगळी आमच्या मांद्र्याचो सगळी जनता ही सगळी एकवट जावन एका त्या दोगूय भुरग्यांक आमी न्याय दिवपाक आमी फाटी फुडें खंय सरचे ना आनी एक सांगूंक सोदता गोंयच्या आमच्या मुख्यमंत्र्याक तुमी ह्या मांद्रे पुलीस स्टेशनाचें उद्घाटन केल्यात उद्घाटन करून मातशें केन्ना म्हाका सांगा पांयूय लागना की कशें कितें चल्लां वो ना ते जायते मिनिस्टर आपल्या डिपार्टमेंटांनी वचून पळयतात की कशें कामकाज कशें कितें चल्लां ते केन्नाय तरी एक स्वर्गीय मनोहर पर्रीकारा भाई भशेन केन्ना तरी एक सरप्रायज विजीट दियात डिपार्टमेंटान स्टाफ आसा वो ना गाडी आसा वो ना हे मातशें लक्ष दियात चलता वो ना ते आमकां खूब आशा आसा कारण तुमी एक पालक मंत्री कशे आनी आमचो ऑनरेबल MLA सुद्दां हेंच्यांनी सुद्दां ह्या जातीन आमच्या ह्या मांद्र्याची जो आमचो मारिया फर्नांडीस एक्सपायर जाला जातीन लक्ष घातला देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यांनी असो जो लक्ष घालचो आनी तांकां दोगांय भुरग्यांक न्याय दिवचो देव बरें करूं ह्या आमच्या मांद्र्यान 200 गांव तुमी सगळीं जाणां कितें जालां कितें घडलां पळय ते 21 तारखेर ही आमच्या आवय आडसरान येवन जावं उदक जावन आपल्याला धंदो करताली ती बसताली बावडे वाटे खंय घेवन जावं उदक कितें सुण्याक लागून जालें म्हाज्या घरान हांव म्हाजी सुणी हांव पोसलेली म्हाज्या जाग्यार हांव म्हाज्या सुण्यांक धरतली सर जाल्यार तुजी भायली सुणी घेवन तूं म्हाका दादागिरी करूं नाका दादागिरी केली बरे भाशेन तुवें सांगूंक जातालें बरे भाशेन ते हांवें आमच्या मारिया फर्नांडीसान सांगलें म्हाजी सुणी हांव म्हाज्या जाग्यार धरतलीच तूं म्हाज्या गांवांत तूं येवन दादागिरी कित्याक करता जाल्यार तेन वयल्यान ताका धमकी घातली तिणी हांव तुका दाखयता म्हणून एक दीस आनी एक 4 दिसांनी हांव तुका दाखयतलो म्हणून तूं दाखयतलो म्हणटा तूं आमच्या गांवांत तूं येवन दाखयतलो म्हणटा सर हें कशें जालें दाखयतलो म्हणजे तुका जाय आसलें ताका मर्डरूच केलेली सर अशें आमच्या मतीन आमकां दिसलें आनी दिसता आमकां हें पळय सरान हें आमच्या पुलीस स्टेशनान इतले लागीं आमकां पुलीस स्टेशन आसतना आमी इतली खुशाल जालेली आमकां हिंगा पुलीस स्टेशन एक मेवली म्हणून आनी आमी केन्नाय वॉकाक येतालीं आमी दोगांची जाणां केन्नाय वॉक करतालीं आमकां दिसतालें तर हांवें एकल्याक पासून म्हणलें तूं पुलीस स्टेशन आतां तुमी उखडली आनी आमकां बरे भाशेन तुमी आमचें हिंगा एक्शन घेवचें कोणें कितें कंप्लेंट घेवन येवचें तुमी बरे भाशेन पळोवचें म्हणून हें आमच्या मागणें आनी हांव मागता सर हें सगलें आतां आमी इतलो गोत रावल्या आमचे सरपंचान बाबान आमचे खूब एक्शन घेतले खूब आमचे पयले हो तो आमचो मांद्रेचो सरपंच
इतलो आमकां पावता इतलो सगळ्यांक पावला आनी अजुनूय पावता आनी आमी पावतले म्हणून समजता आनी ते जे कितें सांगता ते उतर तुमी आयकून सर हे तुमी फुडें घेवचें आनी हेजेर एक्शन घेवचें हे आमचे मारिया फर्नांडीस ही मर्डर पळय केल्या ही हे न्हू ही केस हे न्हू ही मर्डर केस सर हे तुमी हेजेर एक्शन घेवचें म्हणून हे आमचे मागणें असले हांकां न्हू हे जे आसात ते हे अशे वायट कृत्य केला ताका भरपूर अशी शिक्षा जावंक जाय आनी कठोर शिक्षा जावंक जाय ताका आनी आमी सगळे आयज युनायट जाल्ले सगळे आमचे गांवचे लोक आहा सगळे युनायट जाल्ले आनी आमी ते फॅमिली जोशची फॅमिली आसा ताका आमी न्याय दिवपाक आमी सगळे कटिबंद आसा वायट घडले हेचे पयलीं अशें केन्ना जावंक ना आयज त्याच्या संदर्भानूच एक मिटींग दवरली अशें आमच्या सरान सांगितलें की सगळे थंयसर इश्यू कशें कितें आमी प्लानिंग करतले हेचेर बोलणी जातली म्हणून अकस्मात कोणाक चिंतून आसा एक सडनली लोक आसा भरपूर तशें सगळे जाण वचया हांगासून येता जाल्यार अक्षरशः वायट दिसता अशी मांद्रे पुलीस स्टेशनाची गाडी एक गाडी ना म्हणटा आनी प्रायवेट गाडयेन ताका एक्चुली ते गेटी घेवन भायर पावल्यात आमचे लोकल्स आमी सगळे मेळोन तांकां गाडी रिवर्सान हांगा हाडूंक लायला भितर पळयत जाल्यार क्रिमिनल बिंदास एसीन बसला तसो काही पिक्चरां गेल्ल्या भशेन अक्षरशः ही वायट चल्ल्या अशें दिसता की आमी आतां गोंयकार आहात की ना ह्यो आमकां संभ्रम पडला की खंय कितें जातलें फुडें अशेंच जर चलत जाल्यार आमचे खऱ्यांनीच आमी गोंयकार उरोवंक ना वी आर हेडिंग टुवर्ड्स डिजास्टर म्हणून येता हे दुसरे बिहार जाता की न्ही सो हांव मागता की गव्हर्मेंटान हेच्या जातीन लक्ष दिवचें आनी जाता तितले बेगीन आमचो भाव झुजो आनी डेजमंड हांकां न्याय दिवचो आनी हे अशे जे क्रायम चल्ला ते खंयसर तरी ताका स्टॉप जावपाची अत्यंत काळाची गरज आसा